ह्या वेळार हांव सगळ्यांचें स्वागत करता आनी दांडे टू बड्डे ही पयली जी पायपलायन आशिल्ली ती रिनोवेट करपाची आसा आनी तेजी POP पायपलायन करून बड्डे ते दांडे टू बड्डे ही नवीन पायपलायन करून बड्डेच्यान मागीर परत खोतीगांव टू शाबलोवाडो ह्या सारक्या भागांनी हें उदक दिवपाचें आसा आनी तेजें उद्घाटन माननीय मंत्री आमचे सर डॉक्टर रमेश तवडकर हांच्या हस्तुकी हांगा जाल्लें आसा। ह्या वेळार आमच्या वांगडा आसात एक्टिंग सरपंच पूनम गांवकर, तशेंच आदले सरपंच आनंद देसाय, तशेंच सरपंच आमचे जयेश गांवकर, कृष्णा गांवकर, तशेंच आदली सरपंच वृंदा वेळीप हांचें ह्या वेळार स्वागत करता। तशेंच जे आसात आमचे प्रदीप पागे आनी जी आरती वेळीप हांचे ह्या वेळार आमी ग्रामस्थांच्या वतीन स्वागत करता आनी ह्या वेळार पूनम गांवकर हांचे लागीं मागता की तांच्यांनी सगळ्यांचें स्वागत करचें। पायपलायन इनॉग्रेशनाक आमचे काणकोणचे लाडके आमदार सर आनी तशेंच कला आनी संस्कृत मंत्री सर रमेश तवडकर सर तेंचें हांव स्वागत करता। मंडळाध्यक्ष प्रभाकर भाऊ आसा, तशेंच आमचे जेई प्रदीप पागी येई प्रदीप पागी सर आसा, जेई आरती वेलीप, तशेंच म्हाजे सगळे पंच वांगडी आसा आनी सदांच आमकां सपोर्ट करपी सिद्धार्थ भाऊ आसा, तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ते आनी सगळे म्हाजे ग्रामस्थ। आज खरें सांगप म्हणल्यार आज आमचो उमेदीचो दीस आसा। कितली वर्सांनी आज पायपलायनीची सुरवात जाता। सुरवात म्हळ्यार इनॉग्रेशन। आज आमकां खूब उदका त्रास जाल्ले कडेन आसा। ही पायपलायन डॅमेज जाल्ले कारणान आमच्या लोकांक खूब त्रास जाल्ले आसा। एक तास सुद्दां सारकें मेळना आमकां। मार्च एप्रील म्हयन्यात तर 20 मिनटां अशी सुद्दां मेळटा सर आमकां। लोकांनी म्हाका म्हणलेलें तुमी कितें करतली काय म्हणून। हांवें तेमकां सांगलें सर सभापती आसतना की सर आमचो ही पायपलायन 100% करतलो आनी आज खरें सांगप म्हळ्यार न्हू ही जाली सराच्या आशिर्वादान सराक लागून आज ही पायपलायन जाल्ले कडेन आसा आनी हेजे फुडें बी आमची भरपूर काम जातली अशें आमी सदांच सराच्या फाटल्यान आसा। सर तुमी सदांच फुडें आसा, आमी सदांच तुमचे कडेन आसा। डिपार्टमेंटाची जेई आरती वेळीप हांचे लागीं की ताणें माननीय मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर हांचें पुष्पगुच्छ दिवन स्वागत करचें। तशेंच हांव मागता ह्या वेळार हांव मागता मागीर जे मनशाक ह्या सर ह्या फावटी 2022 नंतर जी कामां खोतीगांव पंचायतीन जाला ती हांव सांगचे परस त्या तेन्नाचे सरपंच आनी आतांचे पंच आसात तेणी पळयलात। सो ह्या वेळार मागता की आनंदू देसाय हांणी ह्या वेळार उलोवप करचें। नमस्कार, श्री मल्लिकार्जुन देवाक नमस्कार करता। खास आज ह्या पाणी पुरवठा म्हणल्यार पायपलायनी खातीर उद्घाटना खातीर खास करून आमकां उपस्थित रावन उमेद दिवपी माननीय मंत्री सांस्कृतीक आनी कला जो मंत्री तेच बरोबर आदिवासी विकास मंत्री बाब रमेश तवडकर सराचे हांव ह्या वेळाचेर खूब खूब उपकार मानता। कारण एकच की ज्या पद्दतीन ह्या पायपलायनीची जी सुरवात 1986 तत्कालीन सरकाराच्या वेळार हांव भुरगें तेन्ना आनी मागणी करून आमी ती ह्या पायपलायन जाल्ली। तेजे नंतर कित्येक वर्सां ही पायपलायन म्हळ्यार की ती हेजी लोखंडी पायपलायन असल्या कारणान ती संपूर्णता नादुरुस्त जाल्ली आनी तेजे कडेन कोणूच पळयनासलो। बाबा आमची एसिस्टंट इंजिनियर आतांचो आनी त्या वेळाचे जेई प्रदीप पागे कडेन हांव खूब खेप डिमांड केलो की हेजो इस्टिमेट कर आनी इस्टिमेट केले नंतर तेणी धाडलो। खूब खेप परत येयलो आनी आमी परत वचून त्या वेळार तत्कालीन सभापती आनी आतांचो मंत्री बाबा रमेश तवडकर सरा कडेन हांव विनंती करतालो की खंयच्या परिस्थिती पायपलायन जावपा जाय आनी म्हाजी वार्डाच्या लोकांची खूब मागणी आसली की ही पायपलायन जाले शिवाय आमकां गत्यंतर ना। आनी त्या वेळाचेर ती मागणी म्हाका दिसता 4-5 फावटी तरी ती फायल सी ऑफिसान परतून वचप आनी फॉलोअप करपाचें काम बाब सिद्धार्थ देसायान केलें। माननीय सभापती तत्कालीन सभापती आनी आतांचो मंत्री मुद्दम म्हणचें पडटा म्हाका दोनी कारिगिर्द्यो ह्यो तेणी गाजयल्यो ह्यो सामक्यो स्मरणां रावपा सारक्यो। स्मरणां रावपा सारक्यो त्याच खातीर की पयलीं जेन्ना आमी पंचायत स्थापन केली पयलीं आमगे मागणी आसली टॉवर जावचो आनी तो टॉवर त्या वेळाचेर कनेक्टिविटी नासल्या कारणान खूब लोकांची अपेक्षा म्हळ्यार हें जातालो त्रास जातालो लोकांक कनेक्ट कोणाक एकामेकाक संबंद दवरपाक मेळनासले। ते पयलीं आमी स्टार्ट केलें। दुसरो आमी प्रोजेक्ट जो हातीन घेयलो तो आवळी रस्त्याचो म्हाका दिसता 275 हेक्टर अंडर आमी माननीय सभापतीन ह्या रस्त्या खातीर खास हो निधी जो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो गोवा गव्हर्मेंटान न्हू
काही लोकांक दिसता गोवा गव्हर्मेंट केला म्हणून. गोवा गव्हर्मेंटान केला सगळें, पयसो सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो ते हाडपाची ताकद जी जाय आसली ती ताकद माननीय सभापतीच्या रुपान आमकां मेळ्ळी आणि म्हणून आज आवळीचो रस्तो जाला. आज कित्येक लोक म्हणटात आवळीचो रस्तो हांवें केलो तुवें केलो. ज्या रस्त्या खातीर आमी अहोरात्र म्हळ्यार कितें एक तकलें एक ध्यास आसलो, एक मनाक एक आस आसली तो रस्तो जावचो की कित्येक वर्सां जे अविकसीत मन आनी अधर्मी म्हळ्यार कितें एक पद्दतीचे त्रास त्या लोकांनी भोगलो आणि त्या त्रासांतल्यान ते मुक्त जावचे ह्या दृश्टिकोनांतल्यान माननीय सभापतीन खूब प्रयत्न केले आणि तेतूंतल्यान आज तो रस्त्याचो साकार जाला, रस्तो साकार जाल्लो आसा. तिसरी गोश्ट आमगेली केरी गांवांत आज जवळ जवळ 100 कोटीचो अंडरग्रावंड केबल लायटीचो ते काम चालू आसा. तेजे नंतर आता महान काम जाता ते नडगे रस्त्याचें, जेचे खातीर आज कित्येक लोक म्हणटाले की हे कितें करतले तेमची हेमच्यान जातलो कितें, तेकाय आतां फॉरेस्टाची मान्यताय मेळटा आसा. आणि जवळ 11 कोटीची वयर तुमकां सांगपाक उमेद दिसता, 11 कोटीचो वयर तेजो इस्टिमेट जाला आणि तेंय काम येत्या काळात मार्गा लागतलें. तेजे नंतर आमी 6 कोटी खर्च करून पर्तगाळ टू हांवें ह्या रस्त्याची कामां केली, समजलें ना. अशी कामां तेजे नंतर पंचमाळा आमी 2 बंदारे केल्ले आसा, 2-2.5 कोटीचे एक अडेच. म्हणजे विकासाची जी गती आसा ती खोतीगांवाक खंयच कमी पडली ना. कारण एकच की आम्ही माननीय सभापती एका मंत्र्याक न्हीद पडपाक दिना, आम्ही न्हिदना स्वताक आणि विकासाचा ध्यास घेवन प्रत्येक आमचो गांवांतलो मनीस जावं पंच सदस्य हो सदांच ह्या खोतीगांवचो सर्वांगीण विकासाचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान प्रयत्न करता. आणि आज तेजे फलनिश्पत्ती जी आतां जाता ही पायपलायनीची ती खूब अर्थान आमी आनंदीत आसा. कारण आज पर्यंत लोकांक इतले हाल सहन करचे पडटाले, जे उदक मेळनासलें प्रदुशीत उदक, आणि त्याच्या खातीर खूप लोकांचे हाल जाताले आणि आज ती इच्छा या गांवकऱ्याची पूर्ण जाता. माननीय मंत्री हांव खूब नमस्कार करता, अशें तुज्या हातीन आमकां काम जावचें. दुसरें आतां हांव सांगता की आमचें आराध्य दैवत, जे आराध्य दैवत काणकोणचें खोतीगांवची वैभव म्हणटा तेका, खोतीगांवची भुशण म्हणटा तेका, त्या मल्लिकार्जून देवाचें कोट्यावधी रुपयाचें काम आतां ह्या दिसाक म्हाका दिसता मार्गा लागता टेंडर जातालें. तेजे नंतर देवळा कडेन आमचो एक बंधारो 1,10,00,000 तोही बंधारो आता मार्गा लागतलो. त्यानंतर त्याका देवळा कडेन एक प्रोटेक्शन वॉल आसा 89 लॅक्साची, तेव्हा आमगे मार्ग ते टेंडर जाला. आता वर्क ऑर्डर मेळची आसा, माने मंत्र्या कडेन मागता तेव्हा आमी बेगीन दिवच्यो. दुसरो म्हण्या एक आमचो बंधाऱ्याची टेंडर जाल्लो आसा, तेव्हा आमकां बेगीन दिवचें. थिंगा आतां आमगेलो तळ्याक जो बंधार जाला ते फॉरेस्टाच्या काही अडचणी खातीर उरला, तोय ह्या वर्सा मार्गा लागतलो. आनी तुमचे कडेन सांगता ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो विकसीत हेजे प्रमाणे जातल्यो आणि हेजे फुडें सुद्दां खोतीगांवचो विकास हो झपाट्यान जातलो. आणि त्या खातीर माननीय मंत्र्याची आणि रमेश तवडकराची सरांची आमकां खूब गरज आसा अशें हांव सगळ्या लोकांच्या वतीन सांगूंक सोदतां की तुमकां दीर्घायुष्य मेळचें, बरें आयुश्य मेळचें, भरभराट जाता तुमची आणि सदांच तुमचे फाटल्यान लोक उबे रावचे अशें अपेक्षीत करता आणि नमस्कार करता. जो विकास फाटल्या 3-3.5 वर्सां भितर पळयला त्याची पाडो आनीक आसा, पूण वेळे अभावी तांणी तो सांगूं ना. हांव ह्या वेळार जो उद्घाटन जाल्लें आसा तेजो एकूण खर्च आनी जी काम आसा तेची म्हायती आमकां ही प्रदीप पागीर दितले. आनी हांगा जमिल्ल्या सगळ्यांक स्वागत करता. सर आमचे लाडके सर स्पोर्ट्स मिनिस्टर आनी आर्ट एंड कल्चर तेंचें बी आमकां मार्गदर्शन मेळटा आनी तेंचे बरोबर आमी फुडें सरता. आज हांव हांगा थोडें इन्फॉर्मेशन दिता ह्या पायपलायनी बद्दल. ही पायपलायन आसा ती दांड्या स्प्रिंग आसा थंयच्यान ऑलमोस्ट थंयच्यान हांगे बड्ड्या पावत म्हळ्यार ऑलमोस्ट 6 किलोमिटर आसा. सगळे हो स्ट्रेच आसा तो हितूंतल्यान रानांतल्यान येयला आनी सगळ्यो व्हाळांतल्यान. जेन्ना खूब वर्स पयलीं म्हाका हांगा चार्ज दिलो प्रभाकर हांगा आमकां सदांच येतालो की सदांच ट्यूब व्हरपा येतालो तो. म्हाका कळप ना हो ट्यूब कित्याक व्हरता म्हण. मागीर हांव एक दीस येयलो आनी पळयात रे कितें चलता म्हण. म्हळ्यार ती ऑलमोस्ट 88 खातीर ती GI पायप कशी उरतली ती आमी इमेजीन करपाक शकता. लोखंडी पायप 88 खातीर ती आज 25 पर्यंत कितले पर्यंत उरपाक शकता ती. मागीर आमची सरपंचान सरान खूब हेल्प केलो आनी हो एस्टिमेट आज हे जाता. ताका लागून आमी खूश आसात. आनी ऑलमोस्ट 6-6.5 किलोमिटर पयलीं आशिल्ली ती 2 इंचाची पायपलायन. पयलीं 2 इंचाची पायपलायन जेणे करून ती फक्त हेजे खातीर घातली नेरे प्रभाकर पब्लीक टॅपा खातीर. एक 10 पब्लीक टॅप चलताले. आतां थंय 100 वयर मायज कनेक्शन जालात. सो ती आतां 4 इंचाची आमी हे करून अगमेंट करतले उदक. आनीक प्रेशर फिल्टर आसता सँड फिल्टर फिल्टर करून लोकांक सोडटले.
आनी ह्या पायप आनी एक दुसरें सांगपाचें म्हळ्यार ही पायपलायन आज टिकपा खातीर ऑलमोस्ट 35 वर्स टिकपा खातीर एकटोच मनीस जबाबदार तो म्हळ्यार आमगेलो प्रभाकर आनी तो आज रिटायर जाला आसा. ताका मात सत्कार मात कोल दिवन तेजें हें करचें अशें हांव मागता. नाल्यार ही पायपलायन आज म्हळ्यार उरपाक शकनासली. जेन्ना ही पायपलायन स्टार्ट जाली त्या वेळार एकमेव प्रभाकर सगळे मेंटेनन्स पळोवपी एकटोच आनी खरोखर आज पर्यंत तेणी ज्या पद्दतीन काम केलां केन्नाच ना म्हणलें ना अशे पद्दतीन तो काम जें केल्लें आसा आनी योग्य मनशा हातीन आज मान्य मंत्र्याच्या हातीन जो सत्कार जाला आनी योग्य मनशाच सत्कार जाला अशें हांव समजता. आनी दुसरें म्हणटा की ह्या वेळाचेर त्या पायपलायनीचें काम करपी नटराज नाईक गांवकार कल्पना कन्स्ट्रक्शन हेकाय हांव ताका आरोग्य बरें मेळचें ताका तेजे कडच्यान बेगीन हें काम सुरू जावची आनी जी डिफिकल्टी काणकोणाची कामां आसा ती म्हाका दिसता ऑलमोस्ट नटराजानूच केला आनी हेंवूय काम नटराजीच करपाचें डिफिकल्ट कामां आनी त्या कामाक ताका यश प्राप्त जावचें अशें सगळ्यांक म्हजे वतीन नमस्कार. आज आमी बड्डे साबलेवाटो आनी अवें ह्या 3 भागांक उदक दिवपा खातीर जी पायपलायन जी रितसर ताजें काम सुरू करपा खातीर आमी सगळे जाण जमले आसात. विशेष करून हांगा डेप्युटी सरपंच बाय पूनम तशेंच बाकी सगळे पंच आसात. तशेंच असलें जे प्रदीप बाय आरती आसात आनी गांवचे सगळे प्रमुख भावानो भयणानो. म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता की आमकां की जेन्ना सादारणसो मार्च एप्रील मे येतालो त्या वेळाचेर बड्डे गांवां लोकांचे भयंकर प्रेशर येतालें मरे उदक ना तुका हांगा अव्यांक येताले बाकी सगळे आसा न्ही. ह्या वेळाचेर ह्या टर्माक हांवें एक ठरयलें परमनंट सोल्युशन काडपाक जाय ताचेर ह्या विशयाचेर आनी परत आनी उदक ह्या विशयाचेर आनी फुडें कोण आवाज करची ना त्याच कोणाच्या प्रयत्न करपाक जाय. त्या वेळी एक प्रयत्न तात्पुरतो प्रयत्न हो जो आतां तुमी सांगता पळय न्ही जवळ जवळ 77 लाख तेन्ना खर्च करता. एखाद्या घडयेक मे म्हयने एखाद्या उदक कमी मेळूंक शकता पूण संपूर्ण म्हाका दिसता सादारणशें 11 म्हयने ह्या लायनीचें उदक जें आसा न्ही बड्डेक सारकें मेळटलें साबल्या गोड्या कडेन मेळटलें आनी प्लस हांगाय मेळटलें. लक्षांत आयलें. आनी कितले खर्च करता 77 म्हणजे 77 लाख रुपया ह्या विशया खातीर खर्च करता. हो एक विशय जालो. आतां परमनंट विशया खातीर जे आसा न्ही आमी गावणे डॅम जो आसता न्ही गावणगिरी त्या गावणे डॅमाचें काम आतां रोखडेंच सुरू जाता. म्हणजे जवळ जवळ 38 कोटी रुपया खर्च करून की ह्या जमल्यार न्ही ह्या 8 दिसांचो आमी सुरवात करता. 38 कोटी रुपया ताका फायनान्शियल अप्रुवल सगळें मेळ्ळें आसा. ताजें काम रोखडेंच सुरू करता. आनी तें उदकाचो विशय तो गावणगिरी आनी खोतीगांव करपाचो विशय आसा. लक्षांत घाल. ताजे बरोबर ते 38 कोटी रुपया बद्द हें उदक आसा कुस्के पर्यंत वतलें आवळी दोंगरा वयर चडयतले आमोणेक चडयतले शिशेवा येतले कुमेक येतले मार्ली पण वतले उदक. त्या खातीर जवळ जवळ आनी परत एकदां 70 कोटी रुपया खर्च करता. लक्षांत आयलें तुका. एखाद्या तुमकां खबर उरची ना म्हणजे आमी कितें करता तें केन्ना केन्ना आमी गाजा वाजा करून करिना. कितले कोटी खर्च करता 70 कोटी रुपया. आतां आमी कितले सुरू करता जवळ जवळ 38 कोटी न्ही 38 कोटीचें काम सुरू जाता. 70 कोटीचें काम सुरू जावपाचें आसा. लक्षांत आयलें. हांव तें लक्षांत आयलें. म्हणजे हें उदका खातीर म्हणजे म्हाजें एक आमी प्लॅन करताले फुडले 50 वर्सां उदका खातीर कोण नांव काडचो ना. फुडल्या कदाच लोकसंख्या वाडली आनी कितें जालें जाल्यार ते आनी प्रस्न येतले. पूण एटलिस्ट 50 वर्सां आमी कोण उरची ना. उरता जाल्यार बरें आसा. कोण उरतले आमी उरतले ना. पूण आमी फुडल्या जनरेशनाक जे आसा न्ही हें वाट करून दवरतले. बेटा ते हांगा येवन बडबड करता पळय थोडे लोक आसा न्ही बेटा येता आनी बडबड करता. आज रस्त्याच्या बाबतींत विचार केलो जायत न्ही. आतां हो रस्तो आतां कोण काल एक इंटरव्यू येता आनी बडबड करता आतां अनुभव सांगले वचून ते पयशे आमी दिल्लीच्यान हाडले. सगळ्यांक खबर आसा. पूण हांगा बडबड करपाची थांबत ना. कळ्ळें. उरलो तो इल्लोसो तो गॅप आसा तोय आमकां करपाक जाय. वृंदा मातशी लीड घेता मुगो जाल्यार रस्तो. आतां ताणें सांगलें नडक्यांक आमी घर कितलें आसा 15 घरां. त्या 15 घरांक न्ही 1 कोटी रुपया दिल्या सुद्दां शिफ्ट जावं म्हणल्यार सुद्दां तांगे भले जावन वतालें. पूण तरी सुद्दां त्या 15 घरांक आमी कितले खर्च करता एक घराक कितले खर्च करता 1 कोटी. ते लोक जगचे म्हणून जे आसा न्ही एक घरा फाटल्यान कितले खर्च करता 1 कोटी. अशें केन्ना आयकलां तुमी. एक घराक आनी 1 कोटी सरकार खर्च करता ते मनीस जगपा खातीर आसा न्ही अशें केन्ना आयकलां.
पूण केलें न्ही. वयर ती केरी हांगा कितली घर आसा 12 घर आसा. परत 6 कोटी आमी लायटीची खर्च करता. मग अशें आज ज्या तरेन गती जी चल्ला आसा न्ही, उदक आसतलें, लायट आसतलें, रस्ते आसतले, हाज्या इतली गती आनी खंय केन्ना हांवें तरी पळोवंक ना. आतां तुमी पळयलें जाल्यार म्हाका सांगा तुमी कळ्ळें तुका. मागीर ह्यो सगळ्यो गजाली आमी करता. आतां आमकां एक विशय उरला आनी तो सुद्दां मातशें लक्ष घालून करपाक जाय आमकां. आमी सगळे देवस्थान समितीचे लोक आसा न्ही, म्हणजे तुमी आमी सगळे बसपाचे. म्हणजे तुमचें देवस्थान हांव ह्या दिसांक हांव फायनान्शियल अप्रुवल दिता. कळ्ळें का. हांव ह्या 8 दिसां भितर CM मेळटली बस न्ही, कळ्ळें. उतर हांव तुमी दिता 8 दिसां भितर 15 दिसां भितर कळ्ळें तुका तुमची हेजे फायनान्शियल अप्रुवल दिता ती म्हाजेर. पूण आमकां ताका एकच मदत करपाक जाय. आमी एकदां वचून जे आसा न्ही, पणसुण्या माळ हो रस्तो आसा न्ही, त्या रस्त्याचे कॅनवसी तुमी मेळटले आनी ताजे पयशे तुमकां मेळटले. ती आमी ताजे टर्म्स एंड कंडिशन करपाची, लँड एक्विजिशन करपा खातीर नुस्ती लँड मिन टायमाचेर रस्तो करुया आमी. लँड एक्विजिशन करून आसा न्ही, त्या रस्त्याक येतले जितले पयशे येता आसा न्ही, तितले पयशे तुमी परत देवळाक तुमी तो गूड आनी बाकी सगळें करूंक शकतले. म्हणजे एक जर तुमी गूड पळय आज आमचे गांवां देवूळ आसता कारण आसा न्ही, कितेंय कन्स्ट्रक्शन करतले 1,00,000-2 लाख दिवपाचे लोक ना आसा ना असं नासत जायत न्ही. जे घोड आमी सरकार बांदूंक शकना. म्हणजे घोडाचे पयशे खंयच्यान मेळटले आमकां. हो जर रस्तो दिला आसत जायत न्ही, तुमकां 100% जास्त न्ही रस्त्यार वयतलो. मागीर ह्या दिसांत तुमी केन्ना तरी बसात, तांकां सांगात आमी नोस दिता ना लोकांचें भलतेंच आसता. मागीर तकल्यांक भलतेंच आसता. म्हणजे काम करता कोण तरी वेगळेच आनी ताका आतां काल म्हाका कोण तरी आमगे सुवानी सांगपा आयलें बड्ड्याक खंय आसा न्ही, आमी RDAंतल्यान हॉल घेता. खबर सगळी प्रोसेस कंप्लीट जाला. कळ्ळें तुका. हो गांवकार आसा. म्हणजे कोण तरी भलतेच कितेंय सांगता लोकां खातीर. म्हणजे जाय जाल्यार आमी केन्नाय फक्त टॅक्निकल 1-2 दीस उरला तुमकां उतर. आतां बड्डेकारांचे विश्वास म्हाजे आसाच 100% आसा. तांचो विश्वास आसा म्हाजे विश्वास. पूण ते संभ्रम करून कांय जावचें ना. जाय जाल्यार आमी केन्ना तरी बड्डेकार परत बसुया, प्लॅन घेवन बसुया, बाकी गजाल करुया. तुमकां 100% हॉल दितलो हांव. आनी हॉल दिला न इतली वेळ उरपा फाटी गजाल कशें. आज हांव आमदार आसा, मंत्री आसा म्हणून शक्य आसा. ते कशें टॅक्निकली गजाल कशी आसा ती जमनी ती सरकारा नांवाची आसा. कळ्ळें तुका. तुमच्या नांवाचेर कांयच ना ती. म्हणजे तुमच्या नांवाचेर आसा जाल्यार फडलिशीन जर आमकां जर हें दिल्लें कितें एनओसी दिल्लें जाल्यार ते जावंक शकतलें. ज्यो टॅक्निकली ज्यो गजाली आसा न्ही त्यो गजाली ते वाट काडून ते करची पडटा आनी त्यो गजाली करता. त्यामुळे लोकांनी संभ्रम जावपाची गरज ना. म्हणजे हांवें म्हजे जर तकलेंत आसता तें हांगा ह्या दोंगरार वयर रस्ते करपाचे. फुडले आतां प्रोसेस स्टार्ट केल्या. फुडले 5 वर्सांक आसा न्ही हें खोतीगांव जें आसा न्ही की एक तीर्थक्षेत्र जावपाक जाय अशें म्हाजें एक म्हणणें आसा. तीर्थक्षेत्र म्हणजे ह्या खोतीगांवांत जो पर्यंत लोक येवचे ना, लोक येवपाची वचपाची वाडची ना तो पर्यंत हांगा लोकांचे पयशे घोळचे ना. म्हणजे हांगा दुकानां आसतलीं आनी कितें आसतलीं हें आसतलीं ती घोळपाक जाय आनी तातल्या माध्यमांतल्यान लोकांनी 4 पयशे येवपाक जाय. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हें एक तीर्थक्षेत्र जावपाच्या दृश्टिकोनांत व्हडलें कठीण कांय ना. म्हणजे वयर रस्ते वेले कितें जाले ती त्या गव्हर्मेंटाचे जी परमिशन घेवपाची बाकी सगळे गजाली आसा. त्यामुळे शांतपणे आमी बसून की ताजेर प्लॅन करुया की हांगा रस्ते आसतले, उदक आसतलें, लायटीचो विशय सोंपला आसा. अजुनूय लायटी आसा. लायटी विशय स्ट्रीट लायटीचो विशय मेजर लायटीचो विशय सोंपला. तो स्ट्रीट लायटी करूया. सगळे कडेन पेटले स्ट्रीट लायट करपाक व्हडले अडचणी विशय ना. पण पणसा भागांनी तुमी एक लक्षांत दवरात केन्ना तरी तुमी मिटींग आपया आमकां सुद्दां मातशें लीड घेवन ती तुमी दोगी बसा आनी सगळ्या आसा परत एकदा पणसुमा आनी तुमचे कडच्यान तुमकां आमकां एनओसी दिवपाची म्हाका एक कमिटमेंट दियात. तुमी जर कमिटमेंट दिली तुमगे ते पयशे तुमकां दिवन देवाचे कळस बांदपाचे खातीर तुमकां ते समजा 1 कोटी 2 कोटी रुपया मेळ्ळे आसा जर जायत न्ही तुमचो विश्वास सोंपलो मरे. ते करुया आमी सगळें. म्हणजे त्यामुळे तुमी विश्वास दवरात. म्हाका ह्या टर्माक आसना अशक्य अशें कांयच ना. तुमकां दिसना काय दिसता गांव बेश्टो सांगता दिसता म्हाका अशें कांय ना. फक्त मातसो फाटल्यान आमकां लागचें पडटलें. तें करुया आमी. आनी कोणेच हांगा मिसगायड जावपाची गरज ना. कोण हेवटेन तेवटेन 4 लोक धरून हाडले म्हणून आसा न्ही राजकारण जावंक शकना. आनी एका समाजाचें एका जातीचें एका हाजें राजकारण जावंक शकता. हांव एक बाबा रमेश होळकर एसटी म्हणून एसटीच लोक आयल्यानी राजकारण जावंक शकता जावं येता. राजकारण करता जाल्यार सगळ्या प्रकारचे लोक बरोबर जाय जाल्यार ते राजकारण जावपाक शकता. त्यामुळे आमी आज तरी म्हाका दिसता 20 वर्सां नंतर म्हाका आज लक्षांत फील येवपाक लागला आसा. सगळ्या लोकांनी म्हाका एक्सेप्ट केल्लो आसा. पोळे पासून बाकी सगळे पोळे सोडून दी पेडणे पासून लोक आमकां एक्सेप्ट मानपाक लायले आसा.
लक्षात का आनी त्यामुळे ताजो परिणाम जो आसा न्ही व्हडलो बरो जावपालो आसा. त्यामुळे तुमकां सगळ्यांक मागता कोणाच्याच तकल्यान खंयच्याच प्रकारचो किंतू धरनासतना उरिल्ली सगळी गजाली आसा डेव्हलपमेंटाची आमी काम करून घेवया. तुमी दाखयात बड्डेचं 100% जातले. तुम्ही कोणाक सांगात की आमकां पूर्णपणे रमेश सावकाराचेर विश्वास आसा ते जातलो. आनी समजा सरकाराक जालें ना जाल्यार सुद्दां आसा न्ही श्रमदानाचो हांव करतलो ना. इतले आमी 70 जाले रे तांकां विश्वास ना तांगे कोण ते सांगता ताका जावचें ना आनी कितें आतां एक संभ्रम करता न्ही लक्षांत का. आनी कांयच जालें ना तुमी श्रमदानाचेर विश्वास दवरपाक कांय हरकत ना. कारण श्रमदान म्हणटा ते कशें आमगेलें आमकां ते कागदी घोडे कांय लागना आमकां. एक कोण पेपर नाका आनी कांय नाका लागता कांय लागना आमकां. म्हणजे त्यामुळे तुम्ही एक विश्वास दवरात आनी सगळ्या प्रकारची गजाल आमी करून घेवया. त्यामुळे परत एकदा आतां झेडपी इलेक्शन आयलें कॅन्डिडेट आमी तुमकां दितले लक्षांत 2-4 दिसां भितर जो कॅन्डिडेट फायनल जातलो आनी तुमकां दितलो त्या फाटल्यान पूर्णपणे रावा. ताजेर त्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान रावप म्हळ्यारच म्हजे फाटल्यान रावप. म्हजेर तुमी विश्वास दवरला की हें जातलें आनी तें जर जालें आसा जाल्यार जातलें. उरली गजाल आसा न्ही त्यो फुडल्या 1.5 वर्सां भितर फुडें आमी उरली सुरली गजाल आसा न्ही आनी ताजे फुडें जें मिशन जें आसा आमचें खोतीगांवचो प्रत्येक मनीस आसा न्ही जगपा खातीर काम करपाक आमकां. आतां आमी हें जातलें रस्ते जातले लायट जातल्यो उदक जातलें सगळें मेळटलें आमकां. पूण जगपा खातीर कितें जगपा खातीर कितें तें साधन दिवपाक जाय आनी तें साधन आमकां फुडलीं 5 वर्सां टार्गेट तोच आसा की खोतीगांवचो प्रत्येक मनीस जगपाक जाय. ताजे हातांत एक म्हयन्याक 25-50 हजार रुपया ताज्या हातांत घोळपाक जाय. त्या खातीर जें कितें करपाक जाय ताजें प्लॅन हांव आखलेलो आसा. त्यामुळे फक्त तुमी विश्वास दवरात. देव बरें. आणि सर आमकां वेळांत वेळ काडून हे इतलें काम आसून जाल्यार सुद्दां तो आमकां वेळांत वेळ काडून आयलो तेजे बद्दल तेमचे खूब आभारी आसा. आनी आमचे जेई तेमचेय सगळे आभारी आसा. आनी आमचे पंच सगळे वांगडी तेंचेय खूब आभारी आसा. आनी सिद्धार्थ भाई खास करून आणि आमचे मंडळ अध्यक्ष आणि आमचे गांव भाव सगळे आम्ही थोड्याच वेळा सांगले आणि तुम्ही सगळे हजर रावले ताका लागून तुमचे सगळ्यांचे आभारी आसा. आणि इतल्याच हांगा प्रोग्राम सोंपलो आसा जाहीर करता.